सर हो जागो आतां ऑलरेडी लो टायडीचे 1.5 मीटर उदो आहा आनी जेन्ना एश को कंटिन्यू पावस पडलो जाल्यार बाणालकार नायलकार डेंजर लिस्ट आहाय सेरावली बी कितले पाट आमी इस्कला भुरग्यांक घेवन हे गांवां येवन आम प्रोटेस्ट मारले आमकां स्टील ब्रीज जाव म्हूण मागीर आयकनाय म्हूण आमगे शेतकारांक घेवन येयले आयकनाय म्हूण आमगे आयकलो ना गोवोरमेंटान आतां आमी गोंयच लोकां आळो हाटी तेरो पुसा गोवोरमेंटान आमगे आयकलो ना सो आज देवान तांकां दाखोवन दिले हे हाऱ्या बांद आमगे गांवचो बाणाली गांव बुडोत तो सो हेजे हांव गोवोरमेंटाको मागोता प्लीज आमको ब्रीज कोन्न दिच म्हूण आनी आमगे गोंयचो नायलचो आनी शेरावली लोकां सांबाळच म्हूण तुमकोय तर पयशे नाय जाला तुमी असेंब्ली कोताय थिंग आनी एक हॉल बांदूं कोताय ही रिच MLA दुसरे गांवचे येवपा रावपा बांदताय तें बंद कोराय आनी तो पयसो हाण आमगे बाणाले नायले सेरावली गांवांक घाले देव बरें करूं आमचो गोवोरमेंट